नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे परत एकदा सगळ्यांचे स्वागत। एखाद्या सामाजिक आंदोलनाच्या वेळार जाल्ल्यो घडणुको किंवा एखादे चढ आक्रमकता हाची पोलीस तक्रार करप कितपत योग्य? जर ती योग्य जाल्यार अशे तरेचे कृती हाच्या पयलीं घडू नका कितें? आंदोलनां सदांच घडत आसता, विरोध सदांच जायत आसता, पण जेन्ना आंदोलनां घडटा, विरोध जाता, लोकभावना जेन्ना अशी भडकता तेन्ना सरकार पक्ष जेन्ना आसता ते सरकार पक्षान थोडेशे टॉलरन्स दाखोवप चड गरजेचें आसता। त्या दिसा पणजे शारांत जाल्ल्या मोर्चाच्या वेळार वेन्झी विएगस आनी बाकीचे तांचे सहकारी भारतीय जनता पक्षाच्या कार्यालयांत घुसले काय ना हो वादाचो विशय जावपाक शकता। समजा ते घुसले, वेन्झी म्हणटा आपूण घुसूना आनी आपूण तांच्या कार्यालयांत भितर वचूच ना अशें ताजें म्हणणें आसा आनी तांणी चॅलेंज केल्या की तुमी जर तशें आसा जाल्यार तुमी आपणाक अटक करूनच दाखया, आपूण पळयता। आतां हो लोकभावना आनी लोकांचो एकूण मूड जर पळयलो जाल्यार बीजेपीन मातशें एक आपले जे टॉलरन्स, जशें हांवें आत्तां म्हणलां, टॉलरन्स दाखोवपाची म्हाका दिसता गरज आसा। अश्यो गोश्टी खूब घडटा। 1993-94च्या दरम्यान गोंयांत जेन्ना कोंकण रेल्वे समर्थना खातीर जी आंदोलनां जाल्लीं आमी खूब लागच्यान पळयल्या, त्या आंदोलनाच्या वेळार नियम तोडून, बॅरिकेड्स तोडून जेन्ना भाजप कार्यकर्ते सचिवालयाच्या, म्हणजे जुन्या सचिवालय जे पणजेत आसा, त्या सचिवालयाच्या दारा मेरेन जेन्ना वचपाक लागले, सचिवालयांत घुसपाक सोदपाक लागले, तेन्ना थंय मोठो लाठीचार्ज जालो। आनी तो इतको लाठीचार्ज मोठो आशिल्लो, श्रीपाद नायक, राजेंद्र आर्लेकर अशे खुबशे कार्यकर्ते, खेडेकार, मागीर फोंडेचो प्रियोळकार, नागेश प्रियोळकार, अशे खुबशे कार्यकर्ते गंभीर जखमी जाल्ले त्या आंदोलनांत। आंदोलन सोंपलें, तांकां हॉस्पिटलांत व्हेले आनी आंदोलक आपल्या घरा गेले आनी सरकार आपल्या पद्दतीन शांत रावले। त्या वेळार कितल्यो केसी जाल्यो, कितें काज जाल्यो, हो हाजो विशय आसा। त्यो जाल्ल्यो काय ना ह्या विशीं म्हाका एक दुबाव आसा। पण अशे वेळार अशी जेन्ना आंदोलनां जाता, ABVPच्या आंदोलनाचेरय लाठीचार्ज त्या टायमार जाल्लो आमी पळयला। आतां जेन्ना लोकभावना अशी तीव्र आसता तेन्ना कांय लोक आपली जी एक नॉर्मल एक चौकट आसा ताच्या भायर वता आनी तशें यत्न जाता। आतां तोच विशय घेवन तो सुत्रधाराक, तो भितर वचपाचें जे कोणी हें केला, कटकार आसता, ताच्या सुत्रधाराक अटक करा अशी मागणी करप ही सुद्दां चुकीची। एक त्या वेळार एक मनाचो किंवा त्या भावनेचो जेन्ना भडको जाता तेन्ना एखादो कोणी धांवलोय आसतलो भितर। आतां हातूंत सूत्रधार खंयच्यान येता काय कळपाक मार्ग ना। आतां सूत्रधाराक जर अटक करपाची किंवा सूत्रधाराचो जर शोध घेवपाचे जाल्यार रामा काणकोणकाराचेर जाणें अटक म्हणजे हल्लो केला, तो हल्लो करपाक जाणें सांगला, त्या सूत्रधाराक अटक करा अशे जे कार्यकर्ते मागणी करता, समाज कार्यकर्ते, ती मागणी अशे वेळार सगळ्यांनीच उखलून धरपाची गरज आसा। आनी तातूंत भाजप वेगळो ना, भाजपाकय ती गजाल खूब आवडल्या अशांतलो भाग ना। सगळ्यांनी स्टेटमेंट केला। स्वता मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हॉस्पिटलांत वचून रामा काणकोणकाराची चवकशी करून आयल्या। बाकीचे कांय लिडर गेल्या। दामू नायकान रोखडेच ताचो निशेध केला, जे प्रदेश अध्यक्ष आसा। सो अशी जेन्ना परिस्थिती आसता तेन्ना अशे खुबदां अशे एक सरकाराच्या हाचेर हे येवपी कोण अशें घेवन फुडें वचपाक मेळना, ही भावना सारकी न्ही। वेन्झी विएगस हाच्या विरोधांत केल्लो FIR हो सारको आसा काय कितें आसा हो जाणी ताणें ठरोवपाक जाय। पण जनरल पब्लिकाचें जर ओपिनियन आजचे घडयेक पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता की इतले मोठ्या हाचे मेरेन वचपाक जाय अशें दिसना। उरता तो प्रश्न रामा काणकोणकाराचो, जाचे वयल्यान हें सगळें इतलें रामायण महाभारत घडलां। ते रामा काणकोणकाराचेर हल्लो करपी ते 8 जाणांक आज
जो मुख्य सूत्रधार म्हणून जाका अटक केल्या तो आणि ताचे बाकीचे 7 सहकारी हांकां आज परत एकदा 2 दिसांचो पोलीस कस्टडीचो एक रिमांड मेळ्ळा. सो फुडले 2 दीस ते परत पोलीस कस्टडीन उरतले. पोलीस केस कशी प्रेजेंट करता रिमांडाच्या वेळार त्या प्रमाणे तो रिमांड मेळटलो काय मेळचो ना हें थारता. पोलिसांनी केस जर स्ट्रॉंग जर मांडली कोर्टांत जाल्यार रिमांड कोर्ट दिता. खूबदां लोकांक दिसता की कोर्ट बेल दिता आनी कोर्ट रिमांड दिता. कोर्ट रिमांड दिना, रिमांड मागचो पडटा पुलिसांनी आनी ताका अशें एक घट्ट कारण दिवचें पडटा की कित्याक रिमांड जाय. बेल समजा जर दिवपाचो जालो जाल्यार कांय वेळा पुलीस सांगता की आतां गरज ना, ताका बेल दिलो म्हण कांय हरकत ना, पुलिसांची से आसता ताचेर. सो ही एकूण प्रक्रिया आसता. तांकां 2 दिसांचो मेळ्ळा. तरी सुद्दां समाज कार्यकर्ते जे ह्या विशया वयल्यान आग्रही आसा, आक्रमक आसा, ताणें आज परत एक दनपारां प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ली सांजची आनी परत मागणी केल्या की सूत्रधार कोण हाजो छडो लावपा जाय. ते जो आतां सूत्रधार म्हणून जाका धरला ताका जेनिटो कार्दोज ताका ते सूत्रधार मानपाक तयार ना. तांचें म्हणणें की तांचो कोण तरी पॉलिटिकल एक जो लिडर आसा, जो तांचो म्होरके आसा, तो तांचो सूत्रधार. आतां हाचे वयल्यानय खूब एक वेगळे तरेचें राजकारण सद्या सुरू जालां. तातूंत कांय जाणांनी म्हणजे वेन्झी विएगस आनी बाकीच्यांनी आरोप केला की कोण तरी सरकारांतलोच कोण तरी आसा आनी कोण तरी असोच सत्ताधारी हातूंतलो मंत्रिमंडळांतलो बी आसा. पूण ताचेर सुदीन ढवळीकाराक जेन्ना पत्रकारांनी विचारलें की तो कोण, तर सुदीन ढवळीकाराचें म्हणणें आशिल्लें की पळय आमी सगळे मंत्रिमंडळांत आसा, आपुणूय आसा. जेन्ना अशें वेग जेन्ना तुमी केन्ना स्टेटमेंट करता तेन्ना सगळ्यांचेर दुबाव येता. जर तशें आसा आनी जर तुमी कन्फर्म आसा तुमी नांव घेवपाक जाय. सो नांव घेतलें काय तो अमको मनीस म्हणून लोकांक कळटा. समजा जर अशे तरेची कितें घडणूक घडलेली आसा जाल्यार ती गजाल चुकीची. आमी सुसंस्कृत जगान वावुरता, आमची एक कल्चर आसा, त्या कल्चरांत आमी रावपाक जाय. गुंडगिरी आनी अशे तरेची जी हुल्लडबाजी आनी बाकीची आसा ती ताचें समर्थन खंयच जावपाक शकना अशें सुदीन ढवळीकाराचें म्हणणें आसा. तांणी आपली भुमिका स्पश्ट केल्या ह्या विशयाचेर. मंत्रिमंडळांतले बाकीचे लोक ह्या विशयाचेर कांयच तांचें उलोवप ना. तांणी अजून कोणी तसो स्टेटमेंट करूं ना. जेन्ना हो विशय येतलो फुडें, जेन्ना कोणी विचारतले तेन्ना आपआपली मतां आनी हें तें सगळीं येतलीं. पूण मायकल लोबो जे आमदार आसा भाजपाचे, तांणी मात आपली खर प्रतिक्रिया ह्या विशया वयल्यान व्यक्त केल्या. तांणी निशेध केला. तांणी परत परत म्हणलां की सूत्रधाराक तुमी अटक करा. अजुनूय ते म्हणटा की सूत्रधाराक अटक करा. म्हणजे तांकां सुद्दां दुबाव आसा की हाच्या पलीकडेन जो हो आसा जेनिटो कार्दोज ताच्या पलीकडेनय कोण तरी सूत्रधार आसा. तो हो सूत्रधार कोण हाचो शोध घेवपाक जाय आनी मायकल लोबो त्या विशीं आग्रही आसा. जशी जशी ही केस फुडें वचपाक लागता तशी तशी समाज कार्यकर्त्यांच्या मनात एक दुबाव निर्माण जावपाक लागला की ही केस अशीच हें जावन म्हणजे वतले काय ते सुटून जाणी हें सगळें केलां असो एक दुबाव निर्माण जाला. आनी ताचें एक कारण तांणी आज जी पत्रकार परिशदेच्या वेळार उलयतना एकट्यान सांगलें की रामा काणकोणकर हाका हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज दिवपाची घाई लागल्या. एक तर हॉस्पिटल प्रशासनाक आनी सरकाराक अशें तांचो आरोप आसा. एकदां ताका डिस्चार्ज दिलो की रामाची केस सोंपली अशें तांचें म्हणणें की मागीर हे जे कोण आरोपी आसा तांकां बेल दिवप सोंपें जातलें. म्हणजे अजुनूय तांकां दिसता की सरकारांतले कांय जाण तांकां वाचोवपाक सोदता. हें तांणी उलयता आसतना एक आरोप केला उघडपणान. आतां ताचेर सरकारान आपली भुमिका स्पश्ट करपाक जाय. रामा काणकोणकाराची परिस्थिती अवस्था अजुनूय सारकी ना. रामा अजुनूय जे ताच्या आंगार जे जखमो जाल्या, ताच्या दोळ्याक जो मार लागला आनी एकूणच सगळें ताची मानसीक अवस्था सुद्दां तशी खूब घट ना. रामा मानसीक दृश्ट्या खचला अशें सगळेच सांगता आतां जे पळोवन आयल्या. आनी तांचें म्हणणें की मुख्यमंत्र्यांनी ते दिसा ताका पळयला, तांकां हाची कल्पना पूर्णपणान कल्पना आसा. रामाच्या घरा
ज्या जाग्यार तो रावता थंय सुद्दां रामाक व्हरप आनी ताका परत मागीर हॉस्पिटलान हाडप आनी परत व्हरप हो एकूण जो प्रोसेस आसा तो सुद्दां हांगच्यान डिस्चार्ज दितकच कठीण जातलो. ताका लागून हो डिस्चार्ज दिवचो न्ही. समाज कार्यकर्ते संजीव नायकान हो विशय पयलीं उपस्थित केल्लो आनी मागणी केली की डिस्चार्ज दिवचो न्ही 2 दिसां पयलीं. आतां सगळ्यांनीच आज मागणी केल्या डिस्चार्ज दिवं नाका. डिस्चार्ज दिलो जाल्यार रामाक अडचणी जातल्यो आनी जे आरोपी आसा तांकां बेल मेळप सोंपें जातलें. अशी एकूण सगळी परिस्थिती. ह्या सगळ्या पार्श्वभुमीचेर सरकार आतां कितें भुमिका घेता तें पळोवचें पडटलें. कारण हो सगळो एकूण प्रकार आसा तो सगळो त्या विशया वयल्यान दुबाव सगळे कडेन तयार जाला, निर्माण जाला आनी तांकां अजुनूय सगळ्यांक दिसता जे आंदोलन करता तांकां की वाचोवपाचो यत्न चालू आसा आनी यत्न जातलोय बीन. सरकारान दाखोवचें पडटलें की म्हणजे जशें मुख्यमंत्र्यांनी स्टेटमेंट केला की आमी कोणाची गय करचे ना, जे दोशी सापडटले तांचेर कारवाय जातली. आतां ते करून दाखोवपाची जबाबदारी सरकाराची आसा. आनी पुलीस कशें काम करता, पुलिसांक खूब लिंक जुळोवची पडटली. ताका लागून फोन चॅक करचे पडटले, तांचे वेव्हार बाकीचे कडेन पळोवचे पडटले, तांणी कोणाक फोन केला, कशे तरेन तांचे सगळें चालू आसा ताचो अभ्यास करचो पडटलो. आनी एकूण एक सर्कल तयार करचें पडटलें की बाबा ह्या सगळ्या प्रकरणांतल्यान हो सगळो प्रकार घडला, रामाचेर हल्लो जाला. ताची कारणांय फुडें हाडची पडटली, ती स्पश्ट करची पडटली. नेमको खंयच्या कारणां वयल्यान रामाचेर हल्लो जाला. हें प्रकरण तशें दिसता तितलें वयर सोंपें दिसता, पूण दिसता तितलें सोंपें आसा अशें दिसना. ह्या प्रकरणाक ह्यो अंडरवर्ल्डाची जी खंडणी आनी बाकीचे जे कांय विशय आसा ताजी एक किनार आसा आनी खंयच्यान तरी सुपारी घेवन कोणा कडल्यान तरी हें काम जालां अशें सगळ्यांक दिसता, सगळ्यांचें म्हणणें आसा. रामाचो विशय हो फुडले कांय दीस असोच चलतलो. आमी तुमकां वेगवेगळ्या विशया वयल्यान जशे जशे कांय घडामोडी घडटल्यो तशें तशें तुमकां अपडेट दिवपाचो आमी यत्न करतले. आयज हो विशय रिमांडा पुरतो, रामाच्या प्रकृती पुरतो आनी बाकी जे कितें आरोप प्रत्यारोप वेन्झीन जे आव्हान दिलां तितल्या पुरते मर्यादीत आशिल्लो. जेन्ना नवी भर पडटली तेन्ना परत आमी तुमचे कडेन येतले आनी तुमकां ती म्हायती दिवपाचो यत्न करतले. आमी हांगा थांबता. हो एपिसोड जर तुमकां आवडलो जाल्यार तो तुमी लायक करा, शेअर करा आनी तुमी सबस्क्रायब करा. धन्यवाद.